गोयच्या धनगर समाजाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडेन तांच्या आल्तिनो निवासस्थानी बसका जाली। 2 महिन्यां भितर एसटी दर्जांचो प्रश्न सोडोवपाक मुख्यमंत्र्याक धनगर समुदायान उलो मारला। ही प्रलंबित मागणी वेंचणुके पयली तरी पुराय जातली वय येता तो वेळच सांगतलो। आज आमी सीएमाक अपॉइंटमेंट घेवन मेळपाक येयल्ले की आमचो जो अन्याय जाल्लो आसा धनगर समाजाचेर की गेली 23 वर्सां आमी एससी स्टेटस मेळोवपा खातीर हे करतात 2003 ते 2026 पर्यंत तरी देखून आमकां जाल्लो ना आनी लास्ट एक कन्फ्युजन म्हणजे आनीक सामकी एक म्हणजे गूड न्यूज मेळपाक सोडून आनीक आमकां शॉक बसपाचें अशें न्यूज येयल्लो की ट्रायबल मिनिस्ट्रीने आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो अशे पद्दतीन लेटर आमचे गोवा गव्हर्मेंटान बरयल्लें। लेटर पयलीं उपरांत खरें आमकां शॉक येयलें, पूण जेन्ना आमी डिटेलान गेले तेन्ना कन्फ्युजन जाल्लें आमकां दिश्टी पडलें कित्याक RGN रजिस्टर जनरल ऑफ इंडियान जे ट्रायबलाक लेटर बरयल्ली ते रिजेक्ट केल्लो आसली ते क्वेरीज काडलेली, पूण ते देखून ट्रायबल मिनिस्ट्रीन चुकीन कितें तरी हांगा रिजेक्ट म्हणलें आनी ते जेन्ना आमी सीएमाच्या नोकरी हाडून दिले तेन्ना सीएमानी ताबडतोब म्हणटा असो हांगसान दिल्ली गेले, आमी दिल्ली सीएमाक बरोबर गेले आनी सीएमान ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन बी थंय मेळप जालें, तांकां सगळें सविस्तर सांगलें की हें चुकीचें जाल्लें आसा म्हणून आनी त्या प्रमाणे सीएमान आनीक एक लेटर बरयलें 5 तारखेक जुनाच्या स्ट्रॉंग लेटर बरयलें की RGN रिजेक्ट केलेंच ना। RGN आज पर्यंत 8 क्वेरीज काडली होती, ही नवी क्वेरी काडली आनी नवी क्वेरी जी काडली ती तेजी रिप्लाय आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा। तेन्ना रिजेक्ट RGN केलेंच ना, तुमी आमकां कळयताले चुकीचें कळिल्लें आसा तेन्ना तुमी एक परत रिवायज करचें अशे पद्दतीन आमचें स्ट्रॉंग लेटर आमच्या सीएमान बरयल्लें आसा। ह्याच आदाराचेर आमी आमच्या त्या बाराय तालुक्याचे कमिटी त्या भागाचे आमदार मंत्र्याक सुद्दां मेळ्ळे, 2-4 दीस मेळत आसात सगळे मेळत आनी आयज आमी मुख्यमंत्री मेळपाक येयल्ले हेच रिक्वेस्ट करपाक की तुमी एक इनिशिएटीव घेतलाच, लेटर बरयल्लें आसा तें जालेंच, पूण जाता तितले बेगीन 1-2 म्हयन्या भितर हो इशू जो आसा रिजॉल्व करचो आनी आमकां न्याय दिवचो धनगर समाजाक अशे पद्दतीन रिक्वेस्ट आमकां केल्लें आसा। ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून परत हो रिवायज करपाची गरज आसा, लेटर केला पूण तें फॉलोअप करचें अशें आमी म्हणलां। जे आमी तेजे उपरांत RGN येता म्हणजे होम मिनिस्टराच्या अंडर येता, होम मिनिस्टरा कडेन एक आमचें अपॉइंटमेंट घेवन आमचें डेलिगेशन घेवन वयचें आनी ताका सविस्तर सांगचें की गोंयांत धनगर समाज कितलो आसा, तेंचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा। घाको वेदांतले ध उरलेलो आसा, गेली 23 वर्सां आमी ध जे आसा धनगर स्ट्रगल करीत आसात, हे सविस्तर आमचें डेलिगेशन व्हरोन होम मिनिस्टराक हे करचें हे आमी विनंती केल्ली आसा। आनी सीएमाने आमकां उतर दिल्लें आसा की आतां की ऑलरेडी सीएम आतांच न्ही पयलीं पासून जेन्ना जे आमची क्वेरी येयी ताका रिप्लाय दिवपा खातीर सीएम आतां न्ही पयलीं पासून सीएमाचो सपोर्ट आमकां पयलीं आसलो ना अशें न्ही, पूण आतां जे कन्फ्युजन जे जाल्लें आसात तेजे खातीर सीएमान म्हणलां की आपूण जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्रीकय आनी होम मिनिस्टरा कडेन बी आपूण अपॉइंटमेंट घेवन ते सगळें आपूण रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करता। आज पर्यंत जेन्ना 2003 ते आज 26 पूण तेज्या पयलीं सुद्दां 67 साकून आमच्या धनगराची मागणी जी आसा तिची आसा, पूण घाकू वेद जाले उपरांत घाकू वेदांतले ध जे उरला ते 2003 उरला आनी 2003 ते 2026 आमी जे क्वेरीज काडटा तेजे आमी स्ट्रगल करीत आसा, ती क्वेरीचें निवारण करीत आसात। आनी आयज एक बरी गजाल कशी की RGN ज्यो क्वेरीज आज पर्यंत काडी आज आमी RGNची क्वेरीज सगळी फुलफील केल्ली आसा। आज आमची क्वेरीज बाकी उरली ना, सगळ्यो तुटी काडलेल्यो। लास्ट एक गवळी धनगर म्हणून जे आमकां नोटिफिकेशन काडूंक जाय आसलें ते लास्ट क्वेरीज ती सुद्दां आमी काडल्या, कांयच उरली ना। इतलें आसून सुद्दां जर आमी रिजेक्ट जावप हे आमकां शॉक आसलो, आख्खे समाज बांदव शॉक। गेली 23 वर्सां आमी रावतात, आज फाल्यां केन्ना जातलें आनी जावपा सोडून जे उलटें आमकां न्यूज आयकपा येयलो तो खरोच शॉक आसलो। पूण आयज परत देवाच्या कृपेन म्हणटाचे आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यानी आज आनीक फावटी परत आशेचे किरण आमकां दिश्टी पडटा। कन्फ्युजन क्लियर जालें आतां मिनिस्ट्रीचे आणि RGNचे हय क्लियर जालें म्हणजे आमी ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्री खूब गेल्ले आसात, आमकां घेवन गेल्ले, तांकां तुमी सांगलें डिस्कशन करून तेज्या भायर रिटर्न 5 तारखेर त्यांनी लेटर बरयल्लें आसा की हे जे तुमी चुकीन हे केल्लें आसा, RGN ही केस रिजेक्ट केलीच ना जाल्यार तुमी आमकां कळयता आसतना गोवा गव्हर्मेंटान कळयत आसतना चुकीचें कळिल्लें आसा तें दुरुस्त करचें हें सांगलें आसा। नवीन क्वेरी कितें काडल्या त्या नवीन क्वेरी RGN एक काडली बारीची कशी की हांगा आमी गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय जाले, गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय केले आनी आमी RGN हें धाडलें, पूण आमी नॅशनल OBC कमिशनाक हें धाडली ना, थंय अजून त्या कोणाचे धनगर आसा ते थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली। शेवटची क्वेरीज ही
नॅशनल कमिशन झाले ते नॅशनल जसं ओबीसी कमिशन ते थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली ते पयलीं करपाक जाय नॅशनल कमिशन हय ते आतां करपा खातीर आमी तेच सांगला ते एक करपाक जाय ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन ते रिवायज करपाक जाय आनी आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन वचोन लास्ट हें करपाक कितलो वेळ लागतलो फुडले प्रोसिजर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन सगळ्यांनी 12 तालुक्याच्या वतीने आनी सेंट्रल कमिटीच्या वतीने रिक्वेस्ट केल्ले आसा जे आमचे टोटल गोंयचे जे आमचे लोक आसात 30,000 त्या लोकांच्या वतीन ते आमी विनंती केल्ली आसा की हे सगळे अवघ्या 2 म्हयन्या भितर सगळे रिजॉल्व करचे अशी आमी विनंती केल्ली आसा थँक्यू धनगर समाजाचो कितलो 30,000च्या आसपास 30,000 तुम्ही टाइम किती 2 महिने दिला 2 महिने आमी रिक्वेस्ट केल्या 2 महिन्या भितर करा म्हणून इलेक्शना पयलीं तुमकां न्याय मेळटलो इलेक्शना पयलीं जो न्याय आमकां मेळोवपूच जाय गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.